In a major cybercrime crackdown, Goa police have arrested 26 persons following the busting of an illegal call center operating from the Verna industrial estate that allegedly targeted citizens in the United States through impersonation and online fraud. Addressing the media, Santosh Desai said the operation was carried out by the Verna police after receiving credible information about the illicit activities being conducted from the facility. Investigators found that the accused were allegedly posing as officials of US banks and financial institutions to deceive victims and obtain sensitive financial information. काल 28 तारखेर आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की रातचें की वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट प्लॉट नंबर 98 मिलाग्रोस एक्वा प्रायवेट लिमिटेड ह्या वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेटीक ऑनलायन कॉल सेंटर जी चलता म्हणून मेळ्ळे फुडें PI आमचो वेर्नाचो आनंद शिरोडकार तेजी टीम घेवन सगळी तो गेलो स्पॉटार गेलो तेणें पळयलें आनी तेन्ना कळ्ळें की थिंगा कॉल सेंटर चालू आसा म्हणून. कॉल सेंटर चालू आसतना तेणें सगळी पळयलें थिंगा आनी कळ्ळें की हें कॉल सेंटर चड चालू आसा हें सगळें तें आसा ते US पळय कोण हें आसा रेजिडन्स हें नॅशनल आहा तांकां हें सांगताले की आमी US बँकेचे ऑफिशियल्स म्हणून तेंचे कडच्यान पयशे तांकां चीट करताले. त्या प्रमाणे मागीर तेणें सगळें हें केलें तेन्ना आमकां सगळें चॅक हें करतलेच ताका सापडलें की टोटल 26 जाण लोक आसले तांकां ताब्यांत घेतले. तेजे 145 लॅपटॉप आसले आनी 45 मोबायल फोन आसले. इतले तेमी ताब्यांत घेतले आनी आमी तांकां हाडून सगळी पंचनामे म्हणजे करून तेणें आनीक आमी तेंचेर IT एक्टा अंडर आनी जेन्ना BNSची सेक्शन आसता त्या प्रमाणे आमी तेंचेर ऑफेन्स रजिस्टर केलें आनी ते अशेंच आनीक तेंचे कडेन कॅश मेळ्ळें तेका 2,75,000 कॅश जालें तेंचे कडेन थिंगा स्पॉटार तेय मेळ्ळे आनी टोटल वर्थ रुपीज ऑलमोस्ट 55 lakhs मोर देन 55 lakhsचे वर्थ आमी टोटल आमी लॅपटॉप कॅश मोबायल सगळें धरून आमी 55 lakhsचे आमी सिजर केल्लो आसा. आनी हें सगळें SP गुरुदास कदम SDPO वास्को हेज्या लिडरशिपा अंडर केलें आनी आमी तांकां कोर्टांत मुखार प्रोड्यूस करून आमी 2 दीस रिमांड घेयल्लो आसा आनी आमी मुखाल्लें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा की हेजी फाटल्यान कोण आसा. हे इंटरनॅशनल रॅकेट ओर आनी कोण इनवॉल्व आसा लोकल कोण इनवॉल्व आसा सगळें आमी खबर काडपाक आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी आमी 2 दीस रिमांडाचेर आमी तांकां इंट्रोगेट करपाचें काम चालू आसा. Like, subscribe and get notified.